मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या स्वरूपकारा अर्गां पाठोवकाल्या मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या स्वरूपकारा अर्गां पाठोवकाल्या उतर तुझे आयकून जिणी आमी बोगलो जीवनांत तुझ्या वाटो घेवून सजाची वीज जोडून मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या स्वरूपकारा अर्गां पाठोवकाल्या पातकां आमची वळखून जेजू संगी मेळ्ळो एका मोनान आनी कळत्या काळजान भेटयता बलिदान मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या स्वरूपकारा अर्गां पाठोवकाल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो मगाच्या भावना आणि बहिणीनो डिवाइन मर्सी रिट्रीट सेंटर दैवीक खाकुतीचे रेथीर मंदिरांत हांगासर तुमचे संगता आनी म्हज्या कापचेन प्रातभावां सांगता मेळोवन हे मीस भेटोवंक म्हाका व्हरतो संतोष भोगता कित्याक म्हज्या रिलिजियस जिणयेची बुन्याद हांगासर ह्या धर्नीर घाल्ली म्हळ्यार आसिघरांत हांव आसलो आनी हांगासरच हें खेळाचें मैदान जावन आसलें आनी आज ह्या मैदानांतावन ह्या जाग्यार देवाची स्तुती लोक पयसल्या गांवांतावन येवन हांगासर लोक देवाची स्तुती गायता सभारांक हांगासर बरेंपण लाभलां सभारांची काळजां देवान उक्तीं करन तांकां ताचे लागीं ताणें ओडल्यांत सभारांक देवान आमच्या रायान जेजू क्रिस्तान हांगासर बरें केलां आनी वर्त्यान आमचीं पातकां बोगसून आमकां देवाच्या सारक्याचीं जावचें भाग परत्यान परत्यान देव हांगासर दिता आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी हांगासर जमल्या वाचता आमची पातकां आमी वळखून घेवया आमी पातकी सैबाचीं पूण विसर पडचो नाका आमी देवाचीं भुरगीं आमी देवाच्या सैबाचीं आमचें पातकी सैब आमी देवाच्या आल्तारी मुखार हाडून आमचीं पातकां आमी वळखून घेतिल्ल्या वेळार आमचें उणेपण आमी वळखून घेतिल्ल्या वेळार देव आमकां धुळींतलें उखलन ताचेशी ओडता तें समजून घेवन देवा मुखार ल्हान जावन आमचीं पातकां वळखून घेवया आमचे सर्व इरादे आमी आमचे खासगी इरादे घेवन हांगासर आयल्या थोडे इरादे
पाद्राबान येदळसू वाचून सांगले. थोडे इरादे आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत आसात ते कोणा लागीं उक्त्यान उसारूंक आमकां धैर्य पावना. पूण देव आमचो देव आमचे अंतस्कर्ण मात्र न्हय, आमची काळजाची गुंडाय संपूर्ण तरान तो जाणा, तो पळयता. हांव पातकी सर्पदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनार चिंतून दोणां दुसारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदांच संकार पुरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. माऊनपणी तुमची मागणी तुमच्या काळजाच्या गुंडायेंतान उसारात. सर पदवेदार देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, सोम्या जेजूचें पुनर्जीवन पावन आमी वळखूंक पावल्या. ताच्या पवित्र आत्मेच्या मोगा वरवीं नव्या जिविताक आमी उठाशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. धर्नुताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी साऊल सुमयेच्या शिसावळी क्रोधान पुसपुसून तांकां जिवीशी मारची बेश्टावणी घालनासलो. तो श्रेश्ठ ह्या जागासरशी गेलो आनी हे नवे वाटेचे पटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणा मेळटी जाल्यार तांकां कैद करून जेरुसलेमाक हाडच्याक दमस्का शहराक सिनागोगान अधिकार पत्रां दिवचें म्हणून परत मागी लागलो. अशें दमस्काचे वाटेर पैणकर शहर लागीं पावता पावता एक दिसांनी ताचे भोंवती मळभरतावन एक प्रकाश फांकलो. तो धरणीर शेवटालो आनी तेदवां, सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो. तूं कोण सोमिया विचारलें सावलान. त्या ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू, म्हाका तूं उदक दिताय. आतां उठ आनी शहराक वच. तुवें कितें करीचें तें थंय तुका सांगतलें. ताचे बराबर पैण करतले तडक जाले आनी उतार सुटनासता उबे आसले. ताळो तांणी आयकल्लो तरी कोणूच तांकां दिसलो ना. सावल धरणी वयलो उठलो, पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेंच ताका दिसना जालें. तेदवां ताका तांणी हाताक धरून दमस्का शहरा भितर व्हेलो. 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जालें आनी ताणें आन उदक आपडलें ना. दमस्कांत अनानिया नांवाचो एक शीस आसलो. सोमयेन ताका एक दर्शनांत अनानिया म्हणून उलो केलो.
हांगासा सुमिया जाप दिली ताणें. तवळ सुमियान ताका म्हणलें, ऊठ आनी नीट म्हणटात त्या विधीक वच आनी जुदासाच्या घरांत भितर सर आनी साऊल नांवांच्या तार्सकाराक विचार, तो आतां मागण्यार आसा. ताणें एक दर्शनांत आपणाक दिश्ट पाटी मेळचे खातीर आपणाचेर अनानिया नांवांच्या एकल्यान भितर येवन हात दवरलेलो देखला. पूण अनानियान जाप दिवन म्हणलें, सुमिया, ह्या मनशा विशयांतल्यो सभार संगती आनी जेरुसलेमांत तुज्या भक्तांक ताणें कितलें दग दिलां हे विशीं जायत्यांनी सांगलेलें हांवें आयकलां. आनी हांगाय तुजें नांव उलो मारतल्या सोमेसांक कैदी कर व्हरूंक म्हूण श्रेश्ठ येजाकालाचो अधिकार घेवन तो आयला. पूण सुमियान ताका सांगलें, तरी तूं वच, कित्याक हेर जातीच्यांक तशें तांच्या रायांक आनी इस्रायेलच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटोवंक म्हजें हात्यार म्हूण हांवें तुका वेंचून काडलां. म्हज्या नांवा पासून कितें सकयल ताणें सोंसूंक पडटलें तें हांव ताका दाखयतलो. इतलें आयकून अनानिया भायर सरून गेलो. घरांत भितर सर सावलाचेर ताणें आपले हात दवरले. ताणें म्हणलें, भावा सावला, तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळचे खातीर आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर तुका वाटेर दिश्टी पडलेल्या त्याच सुमिया जेजून म्हाका तुजे सरशी धाडला. तक्षण सावलाच्या दोळ्यांतली कवळाशी निकळून पडली आनी ताजी दिश्ट ताका पाटी मेळ्ळी. तो उठलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत जेवतच ताका नव्यान घटाय मेळ्ळी. उपरांत दमस्कान शिसा सांगता थोडे दीस सरल्या उपरांत साऊल गळाय करिनासता सिनागोगांनी वचून जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्तें परगट करूंक लागलो. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पर मुजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर मुजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर मुजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेस्पर मुजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बुयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना. कित्याक तूं म्हजें सवें आसा. तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दिता. सर्वेस्पर मुजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना हुजीर तुवें तयार केला. तेलांत म्हजें मातें तूं मागताय. म्हजें कोप भरून वोमता. सर्वेस्पर मुजो गोवळी
कांयच म्हाका उणेना सर्वेस परमोसो गवळी कांयच म्हाका उणेना सर्वेस पोरांची जय Alleluia सर्वेस पोरांची जय Alleluia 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 सर्वेस पोरांची जय Alleluia सो कोण मुझी मांस खाता आणि मुझी रगत पियेता तो मुझे थंय जियेता आणि हांव ताचे थंय जियेता सर्वेस पोरांची जय Alleluia सर्वेस पोरांची जय Alleluia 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 सर्वेस पोरांची जय Alleluia सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसो सवय आसो जुआं पोरमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता त्या वेळी जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले हाणे आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगात पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगात पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगात खरें पिवान जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगात पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो हो सर्गार्थावन देवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वाजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय ते मोर्न पावले जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो कापार नांवाच्या सिनेगोगांत शिकोवन आसतना ताणें सांगल्लीं उतरां हीं देवाचे उतार हे वाकडी तुका क्रिस्ता क्रिस्तुती मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो मिसाच्या सुरवेरीस हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे हांगासर रावून हें मीस भेटोवंक म्हाका अदीक संतोश भोगता म्हज्या प्राद भावांनी हांगासर केल्लें बरें काम असो फळ आज हांगासर दिसून येता आनी म्हाका संतोश भोगता कित्याक म्हळ्यार हांगासर हांव व्हड जाल्लो म्हळ्यार हांगासर आशिल्ल्या आसीसी घरांत रावून 8वी 9वी 10वी PUC सेंट अलोयशियस कॉलेजीक इस्कालाक वचून हांव शिकल्लो आनी हांगासर ह्या ग्रावंडार हांव सायकल सोडूंक शिकल्लो आनी हांगासर बास्केटबॉल वॉलीबॉल खेळून त्या भुरग्या प्रायेरस म्हज्या दैवीक आपोवण्याची बुन्याद हांगासर डिरेक्टर जावन आसल्या त्या वेळार फादर रुपर्ट बर्बोजा म्हजो डिरेक्टर जावन आसलो आनी ब्रदर एंड्रू ब्रदर हेनरी हे असिस्टंट डिरेक्टर जावन आसले तांणी म्हज्या
कॅपुचिन फ्रांसिस्कन जिणयेची बुन्याद हांगासर तांच्या कुमकेन तांच्या आदारान आनी देवाच्या बेसावान हांवें ती आपणायिल्ली. हांव थोड्याच दिसांक रजेर आयलां. कोंकणी हांव सदांय उलयना. कोंकणी मीस खंय वर्साक एक 2 फावटी भेटयता, 2 या 3 फावटी. कोंकणी शर्मावी तशेंच 2 या 3 फावटी. पूण गांवांक आयिल्लेंच म्हज्या फिरगेजेन पांबुरांत विगारान म्हाका पळयल्ल्या तक्षण येवच्या आयतारा तुमी मीस भेटय जय, येवच्या आयतारा शर्माव दी जय म्हणटा आसतना म्हाका व्हरती उमेद. म्हळ्यार म्हज्या कोंकणी भाशेन परतून म्हाका शर्माव दिवंक अवकाश मेळटा म्हणून. आदल्या हप्त्यान हांगासर आयिल्लो हांगासो कॉमेंताचो वडील फादर पॉल मेल्विन डिसोजा हांणी म्हळें येवच्या शुक्रारा तुमी हांगासर येवन मीस भेटय जय म्हणून. म्हाका व्हरतो संतोश. देवाक जावं होगळाप. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, आयच्या वांजलाचो मुख्य संदेश जावन आसा युकरिस्ती. जेजू म्हणटा म्हजें मांस तुमी केल्ल्या करीत, म्हजे रगात तुमी पियेल्ल्या करीत, तुमचे थंय जीव आसना. घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. घेयात आनी खायात, हे म्हजे रगात म्हणटा जेजू. आनी आमी देवाचें उतार तें फाती येवन ताची कूड आनी रगात आमी सेविल्ल्या वेळार आमी देवाची कूड जाता. पयलें आमी समजूंक जाय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाची कूड कशी जाता. तो उंडो आसलो देवाची कूड, वायन आसलो, दाकान सोरो आसलो, जेजूचें रगात कशें जाता. दोळ्यांच्या दिश्टीक तो उंडो तो दोवोसू दिसता, ताचो आकार, ताचें भायलें रूप बदलना. तो दाकान सोरो तसोच आसता, ताचें भायलें रूप या ताची रूच बदलना. पूण ट्रान्सबस्टॅन्सिएशन म्हणलो व्हडलो शब्द हा इंग्लीश भाशेंत. तें कोंकणींत कशें सांगचें म्हणून म्हाका कळना. भायल्यान दोळ्यांक रूप तशेंच दिसता, पूण भितरल्यान त्या उंड्यांत आसलो जीव बदलता. कसो तो बदलता? खंयच्या सत्तेन तो बदलता? खंयच्या उतरा वरवीं तो बदलता? उतरां जावन आसात जेजूचींच. तो उंडो घेता आनी म्हणटा घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. तो म्हणना घेयात आनी खायात, ही म्हज्या कुडी सारक्याचो एक उंडो. नो, तो म्हणटा टेक and eat, this is my body. He doesn't say take and eat, this is a symbol of my body. No. देव म्हणटा, जेजू म्हणटा घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. देवाचें उतार फाती येतात तुमी? हय, इंग्लिशान जाल्यार आमेन म्हणटात न्ही. कोंकणीन देवाचें उतार फाती येताय? वय. आमी पास्कांच्या काळार आमच्या बाप्तिस्माच्यो आंगवण्यो नव्यान करता आसतना याजकान तुमकां उलो दिल्ल्या वेळार तुमी म्हणलें वय, येस आय बिलीव, आमेन. देवाचें उतार फाती येतात जाल्यार भावनो आनी भयणीनो, तेंच देवाचें उतार उंडो घेता आनी म्हणटा ही म्हजी कूड. तें तूं फाती येताय? हिंच देवाचीं उतरां आनीक गुणायन आमी समजोवया. जायरासाची धूव अस्वस्थ आसली. तो येवन म्हणालो जेजू लागीं म्हजी धूव अस्वस्थ आसा, तिची भलायकी बरी ना, तिका येवन बरें कर. जेजू ताचे सांगाता वाटेर वेता आसतना जायरासाचे थोडे कामेली येवन म्हणाले सोमयाक आनी दसचें नाका आनी कांय बरो वचो ना म्हणून. पूण जेजू ती उतरां आयकनातल्या परी ताच्या घरा वचून धाकट्या चेडवाचो हात घेवन ताचो हात धरून म्हणटा तलिता कूम, म्हळ्यार लिटल गर्ल गेट अप. ल्हान भुरग्या उठ.
आनी कितें जालें? कितें जालें? ती दूं उठली आनी जेजून म्हळें ताका कांय खावंक दिया. लाजराच्या फोंडा लागीं तो गेलो. 3 दिसां उपरांत तो गेलो. कित्याक 3 दिसां उपरांत? कोणाक कळीत आसा गी? 3 दीस जेजू तासोच इश्ट मोगासो मार्ता आनी मेरीचो भाव मरण पावलो. तो बरो ना म्हूण कळ्ळ्या उपरांत तो फाटीं रावलो. कित्याक? हें तुमी अशें आदी आयकूंक ना जावंक पुरो. 3 दीस तो कित्याक फाटीं रावलो ताका मुख्य कारण आसा. जुदेवांची एक पातयेणी आसली. एक मनीस मरण पावलो जाल्यार 3 दीस पर्यंत ताचो आत्मो ताच्या मेल्ल्या कुडीच्या बोवारी भोंवूनच आसता आनी अचानक जावन थोडे पटीन तो परतून त्या निर्जीव कुडीचे भितर रिगोवन मनीस जिवन जाता म्हणून. जेजून हें आश्चर्य लाजरस मरण पावल्या दुसऱ्याच दिसा केल्लें जाल्यार लोक म्हणटा आसलो ओ ताचोच आत्मो परतून ताच्या कुडी भितर रिगलो म्हणून. त्याच देखून जेजू 3 दीस बेतानियाक वचनासतना गलिलियांतच रावलो. आनी 3 दिसां उपरांत तो बेतानियाक वचून मार्ता आनी मेरी लागीं म्हणटा तुमी खंयसर ताका निकेपिला. तांणी व्हरून लाजराक निकेपिल्लो जागो दाखयलो. आनी तो जागो तुमी जेरुसलेमाक गेले आनी पळयला जावंक पुरो. लाजराचो फोंड आमच्या फोंडा बरी वयर ना, गुंड बाय आसा. कांय एक 15-20 फीट गुंड आसूंक पुरो. त्या फोंडा भितर दवरलो ताका. जेजू म्हणटा काडा तो फातोर. रोल अवे द स्टोन. काडा तो फातोर. मोरी म्हणटा ना ना सोम्या ताणें मरण पावून आज 4 दीस जाले. ताची कूड कांय घंटा जावंक पुरो. तो फातोर काडचो नाका. जेजू म्हणटा काडा तो फातोर. तो दोगां भयण्यांक विचारता पुनर्जिवनपणा थंय तूं पातयेताय? वय सोम्या म्हणालीं ती. आनी जेजू म्हणटा हांवूच पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. आनी लाजराच्या फोंडा लागीं वचून व्हडल्यान जेजू म्हणटा लाजरा भायर ये. कितें जालें? लाजरस जिवन जालो. पळया देवाच्या उतराची सकत धाकट्या चेडवाक ताणें जिवन केलें. लाजराक मरणांतलो ताणें उठयलो. आनी एक वांजेलांत जेजून तेगां जाणांक जिवंत उठयल्लें. आनी कोणाक ओड आसा आगी? नाईन गांवच्या एका विधव स्त्रियेच्या एकाच पुताक तो मरण पावल्लो. ताका मातयेक लावंक 3 दिसां उपरांत, 3 दिसां पयलें न्ही, 3 दिसां उपरांत ताची पेट काणयोन ह्या वस्तुरांनी गुटलायिल्ली ताची निर्जीव कूड काणयोन वेता आसतना जेजून तांकां रावयलें. त्या स्त्रियेचे कळवळे रडणे पळोवन ताचें काळीज कोडून गेलें. तो त्या निर्जीव कुडी लागीं वचून तांकां रावयता आनी आपण तो म्हणटा तरणाट्या उठ. कितें जालें? कितें जालें? तरणाटो उठलो. कशें? जेजूच्या उतरा वरवीं. वर्ड ऑफ गॉड हॅज पावर. देवाच्या उतराक बळ आसा. देवाच्या उतराक सकत आसा. कुर्ड्याक ताणें ताच्याच एकाच उतरान दिश्ट दिली. तोंट्यांनी सोलाचें केलें. मोन्यांनी उलोवच्या परी केलें. ताच्याच उतरान. मोगाच्या भावन भयणीनो, ताच्याच उतरान, त्या दैवीक उतराच्या बळान हर एक मीस भेटयता आसतना थंयसर आसलो उंडो ह्या जगाच्या मागण्याच्या बळान न्हय, जेजूचींत उतरां कोन्सेक्रासवा वेळार ती उसारली. जेजूचींच उतरां उंडो आसलो. जेजूची कूड जावन करता आनी दाकां सोरो जेजूचीच रगात जाता. हें आमी बरें समजूंक जाय. आनी आच्या की व्हडलें अजाप खंय ना. सबार लोक ह्या दिसांनी अजापां सोदून
रेतीर मंदिरेक आनी खंय परगांवाक वेता मस्तू आंगोण घालता मोगाच्या भावनांनी भयणीनो येवकरिस्ता थंय घडच्या की वर्तें अजाप दुसरें ना जे उंडो आसलो जेजूची कूड जावन परिवर्तन जावचें रुपांतर जावचें आनी दाखां सोरो आसलो तो जेजूचेंच रगात जावन बदलच्या की वर्तें अजाप ह्या संवसारांत दुसरें ना हें तुमी पातयेतात हें तुमी पातयेतात जाल्यार तुमी हिमालयाच्या पर्वताच्या मुळाक या खंय जेरुसलेमाक आनी खंय आसर्या सोदून उबेची गरज ना भावांनो आनी भयणीनो उगडा तुमचे दोळे आनी तुमची काळजां आनी तुमचे कान जेजूची उतरां तुमी खऱ्या भावार्थान आनी बरवशान ती पातयेवच्याक अजापां पळोवंक तुजे दोळे हांगासरच उक्ते जातले ह्याच घडये उक्ते जातले देवाचें उतार पातयेल्ल्या हर एका मनशाक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी आज ताची कूड आनी रगात आमी सेवता आसतना मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो भक्तीन येया ती कूड तुमी सेविल्ल्या वेळार कितें जाता हें समजून घेया याजाक क्रिस्ताची कूड हातान घेवन ती उखलन धਰਨ म्हणटा क्रिस्ताची कूड आनी ताचे दोळे तुज्या दोळ्यांक मेळटात हांवें कुंभार वांडटा आसतना हांवें क्रिस्ताची कूड हातान घेवन ती कूड पळोवची आनी तुकाय पळोवचें आनी म्हणचें क्रिस्ताची कूड भयणी ही क्रिस्ताची कूड आनी तूं ही कूड सेवताय तूं ही क्रिस्ताची कूड आमेन वय क्रिस्ताची कूड फकत त्या कालशींत आसली फकत टॅबर्नाकलांत दवरली न्ही मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो हर एक क्रिस्तांव खऱ्या भावार्थान आनी बरवशान क्रिस्ताची कूड सेवता तो आनी तें क्रिस्ताची कूड जाता आनी तूं कितें जाताय तूं जिवंत जेजूचें टॅबर्नाकल जाताय You become the tabernacle of Jesus by receiving the body and blood of Christ. तूं जेजूचें टॅबर्नाकल जाताय आज रस्त्यार वेता आसतना बरें करून चलोवन वचा जाय की बरें करून चिंतून वचा हांगासर हप्त्या एक पटी णव नाका इल्ल्या वेळार मात्र न्ही तूं जेजूची कूड जावचें हर एका दिसा तूं जेजूची कूड जाताय तूं जिवंत जेजूक वोवचें बिडार दिल्लें टॅबर्नाकल जाताय हें आमी बऱ्या तरान समजूंक जाय म्हज्या अंतस्करणा भितर म्हज्या अंतराळा भितर आसल्या देवाची स्तुती हांवें ती सदांच करूंक जाय ती स्तुती हांवें सदांच करून जेजू नीज जावन म्हज्या काळजाच्या टॅबर्नाकलांत आसा म्हणलें हांवें समजल्यार हांवें देवाची स्तुती खंय करियेत वस्त्र रोंबळतना वळा देगेर वस्त्र रोंबळतना करियेत काय वचून मेरेर तोंड काडटनाय करियेत रांदतनाय करियेत या कुंटो काणयेन कोयर झाडटनाय करियेत कित्याक तूं जावन आसाय देवाचें मंदीर तूं जावन आसाय देवाचें टॅबर्नाकल हें देवाचें उतार तुमकां बोळ दिवं आनी हांगासर ह्या घडये कोण तुमची खासगी प्रार्थना तुमचे खासगी इरादे हांगासर हाडून आयल्यात थोड्यांक पिडेंतलें बरें जावंक आसा थोडे आनी कोणाचे इरादे काणून तुमी हांगासर आयल्यात तुमच्या कुडीची पिडा तुमच्या मोतीची पिडा कशी आसा जाल्यार ती आतां एक घडी त्या विशयान चिंता आनी जेजूचें उतार कशें ताणें त्या धाकट्या दुवेक सांगलें कशें ताणें लाजराक सांगलें कशें ताणें त्या नाईन गांवच्या त्या तरणाट्याक सांगलें तसलेंच उतार ह्या घडये जेजू तुका सांगो आनी तुजी पिडा गूण जावं ह्या घडये जेजू तसो हात मुखार हाडून तुका तो आपडूं आनी म्हणो दुवे बरें जा पुता बरोसा आमेन
काणिको घेऊन आमी आयल्या बापा ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुर्तो बापा स्वीकार तूं कर ये बापा काणिको घेऊन आमी आयल्या बापा ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुर्तो बापा स्वीकार तूं कर ये बापा उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करू लाभय देणी सर्गिता उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करू लाभय देणी सर्गिता घे बापा काणिको घे बापा काणिको काणिको घेऊन आमी आयल्या बापा ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुर्तो बापा स्वीकार तूं कर ये बापा Sacrifice उत्तिम सौम्या जेसूसो आमा सर्वांक सास्तिक जीवित लाभोसो Sacrifice उत्तिम सौम्या जेसूसो आमा सर्वांक सास्तिक जीवित लाभोसो के बापा काणिको के बापा काणिको काणिको घेऊन आमी आयल्या बापा ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुर्तो बापा स्वीकार तूं कर ये बापा उंडो गोवाचो सोरो दाताचो कुसावण आसा आमच्या कश्टा वावडीचो उंडो गोवाचो सोरो दाताचो कुसावण आसा आमच्या कश्टा वावडीचो घे बापा काणिको घे बापा काणिको काणिको घेऊन आमी आयल्या बापा ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुर्तो बापा स्वीकार तूं कर ये बापा म्हज्या भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्वेस्परा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात आपल्या मंडळी बहिणी आमच्या एकात्मिकतेच्या आधारावर सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर तुका आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमी तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण आदी करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारथी जावन तुजे मुखार सदांच आमची रखण करता. एकदम बली जावन मारलोलो आनीक तो मोराना पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकाच्या संतोषाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदाळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 povit darbarațo सर्वेस portum, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय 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 जय. ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परीन जेवण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. Sumya Jesu तुझे मरण आम्ही सवारंभार तुझे पुण्य जीवन आम्ही परगता तुझ्या सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र बेसवक डास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, लुबीस पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मनाचो बरोच धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकोल कर. तांकां जे जगतीन मेल्ल्या समेस्तांक परजळीत मुखामोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागतांव. आमकां मरिये देवाचे माये सांगाती सुपती चुजे भगेवन दुर्मदा, भगेवन फ्रांसीस आनी क्लारा, भगेवन पियो, भगेवन आंतोनी सर काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां बांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेन शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोच आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगाते आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन. मुझे तई हाँ जिए ना अगर क्रिस्त मुझे तई जिए था मुझे तई हाँ जिए ना अगर क्रिस्त मुझे तई जिए था तोस मुझा फुल्या तोस मुझा पाल्या तोस मुझे तई जिएता तोस मुझा फाटल्या तोस मुझा फाटल्या तोस मुझे तई जिएता मुझे तई सोमी जिसु जिएता ना सदा हांव वारेसदार सर्गीन सो मुझे तई सोमी जेजू जिएता ना सदा हांव वारेसदार सर्गीन सो बापाचे जे कितें सर्गी आसा सातलो हांव ताचो वाटेरी बापाचे जे कितें सर्गी आसा जातलो हांव वाटेरी तुजे तई हांव जियेना अगर क्रिस्त मुझे तई जिएता मुझे तई हांव जियेना अगर क्रिस्त मुझे तई जिएता तोस मुझा पाटल्या तोस मुझा पाटल्या तोस मुझे तई जिएता तोस मुझा फुटल्या तोस मुझा पाटल्या तोस मुझे तई जिएता जेजूचेर आमी सदा विश्वास ताना बचवी संस्थाची आमकां लाभता जेजूचेर आमी सदा विश्वास ताना बचवी संस्थाची आमकां लाभता कांतोणे तोंड आमकां सुडका मेळटा पातका तोंड मेळटा ती बचवी कांतोणे तोंड आमकां सुडका मेळटा पातका तोंड मेळटा ती बचवी तुजे तई हांव जियेना अगर क्रिस्त मुझे तई जिएता मुझे तई हांव जियेना अगर क्रिस्त मुझे तई जिएता तोस मुझा फुटल्या तोस मुझा फाटल्या तोस मुझे तई जिएता तोस मुझा फुटल्या तोस मुझा फाटल्या तोस मुझे तई जिएता मुझे तई हांव जियेना
क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हजे थंय हांव जियेना फकत क्रिस्त म्हजे थंय जियेता तोच म्हज्या फुडल्यान तोच म्हज्या फाटल्यान तोच म्हजे थंय जियेता तोच म्हज्या फुडल्यान तोच म्हज्या फाटल्यान तोच म्हजे थंय जियेता प्रार्थुया प्रितीच्या बापा ह्या संवसारांत आमी जेजूचे मांस रगात घेतलां ताणें आपल्या उडासाक हे संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हण फर्मायल्लें ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो मोवन खालतेपणी तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं म्हाका हांगासर स्वागत दिवन हांगासर मीस भेटोवंक अवकाश दिल्या फादर मेल्विन आनी सांगाती फ्राद भावांक सो हांव उपकार बावडटां आनी हर एका वर्सा गांवांक येता आसतना वर्साक एक पटी थोडे पटी मिटिंगां आसल्यार वर्साक 2 पटी येवचो अवकाश आसता आनी हांगासर येवंक म्हाका दादोसकाय आनी संतोश भोगता आज तुमी घरा वेता आसतना मुगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचें उतार तुमच्या काळजांत तें गुंडुरोंबो तुमी जिवन जेजूक ओंवची ताबेरनाकलां म्हणलें विसर पडनाका ते कश्ट आयिल्ल्या वेळार तें चिंताप देगेक लोटयनाका ते तूं जावन साय क्रिस्ताची कूड तें समजोवन बऱ्या तरान समजोवन मोतीक समाधान आनी काळजाच्या गुणायेन दादोसकाय घेवन घरा वसात सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो सर्पोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सर्गींच्या बापा आमी तुका अर्गां दितां तुज्या सुपुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आमकां दिवन आमकां ससनाचें जिवीत तुवें दिलें आतां आमच्या कुडीची थोडी बूक थांबोवंक हांगासर दानांनी हाडल्या ह्या उण्यांचेर तुजी आशिर्वादां घाल हो उंडो आमी सेवता आसतना आमचे कुडीक बोळ मेळो मुखेल्यांची तोडीपणी बूक थांबो आनी प्रत्येक सावन कोण बुकेंत आसात कोण कश्टांत आसात खंयच्या गांवांनी खाण जेवण ना तांचेर तुजी आशिर्वादां घाल ग्रेस्तांक तूं दानी कर आनी ह्या दिसांनी आमी मागोवन राखून आसो तो पावस भुंयचेर दराळ वतून भुंय परत्यान जिवी जावं म्हण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन